इजायस प्रवादाच्या पुस्तकावेलें वाचप. म्हजे पोरचेक बुजवून दियात, तिका बुजवून दियात, म्हणटा तुमचो देव. जेरुसल्याच्या काळजा कडेन उलोवयात आनी तिका उलो करून सांगात. तिचे साकरेचे दीस सोंपले, तिच्या पातकांचें फारीकपण जालें. सगळे तिचे खोटेपणांक सर्वेस्पराच्या हातांतली दुपेट खास तिणें भोगली. एक ताळो आर्डोता अरोण्यांत सर्वेस्पराक एक वाट तयार करात. अरोण्यांतल्यान देवाक एक न्हीद राजमारोग करून दवरात. सगळीं फालकीं बरोवन येवूं दी. दर एक पर्बत आनी दोंगर कातरून सकयल पडूं दी. सगळीं उंच खडपां सपाट जमीन जावं दी आनी सगळे लांब लांब दोंगराचें मैदान जावं दी. तेन्ना सर्वेस्पराची महिमा परगट जातली आनीक आख्ख्या मनशाकुळाक ती दिसतली, कित्याक ही उतरां सर्वेस्पराच्या तोंडांतली. एक ताळो हुकूम दिता, परगट कर, आनी हांवें परतीपाळ केलो. कितें परगट करूं? आख्खें मनशाकूळ म्हणल्यार तोंड, आनी ताची सोबिताय शेतांतल्या फुलां येतली. सर्वेस्पराचो स्वास तांचेर पडटा तेन्ना तोंड सुकता, फूल बावता, पूण देवाचें उतर सदांच तोंकता. सियोनाक खुशालकाय हाडटल्या संदेशकारा, उंच पर्वताचे तेंगशे चडून वच. जेरुसल्याक खुशालकाय हाडटल्या संदेशकारा, व्हडल्या ताळ्यान बोब मार, भिरांती विणें बोब मार. जुळ्याच्या नोकरांक सांग, हो पळय तुजो देव. पळय, सर्वेस्पर आपले पदवेन येता, आपल्या बळान सगळें आपल्या हातांत करता. जोैताचें इनाम ताचे बाराबो येता. ताच्या जोैताची सगळीं चिन्नां ताचे फुड्यांत वेतात. मेंढरा राखणो कसो, तो आपल्या हिंडांक चोरयता. आपल्या हातांनी मेंढुरल्यांक उखलता, तांकां आपल्या खांक्यान मारून व्हरता आनी पोरांक काडलोल्यांक विसवाच्या जाग्यार पावयता. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, हो पळय तुमचो देव, बळ दाखोवन तो येता. म्हणया, हो पळय तुमचो देव, बळ दाखोवन तो येता. नवें गीत रचून गायात, परमेश्वराक वाखाणात. शेकान शेक प्रिथिवी वयर देवाक सोद गितां गायात. परमेश्वराच्या मानाक गितां गायोना गुडात. वयर काडात दाव देवाचें, परगटात तारोंताचें. जबाब, हो पळय तुमचो देव, बळ दाखोवन तो येता. ताचे मोहिमेची खबर राष्ट्रां मदें गाजोयात. सगळ्या पोरसांक कळयात ताची कौतीक विस्मितां. परमेश्वर कितलो व्हरतो, मान भोवमान ताका फावो. आनी खंयच्याय देवाचें ताचे इतलें भें दवरचें. जबाब, हो पळय तुमचो देव, बळ दाखोवन तो येता. परमेश्वर एकलोच राजा, राष्ट्रांनू गाजून सांगात. ताणें थीर केला संवसार, नितीची ताची राजवट. स्वर्ग सगलो आनंद भोगूं, उलासूं आख्खो संवसार. खूब बोदला दर्या सागर, आयकून दी ताचो गुणगुण. जबाब, हो पळय तुमचो देव, बळ दाखोवन तो येता. फळां सोयत पिकाळ जमीन, बुरकुटूं आनंद भरीत. रानांतलीं सगळीं झाडां मुरगोटूं खुशाल भरीत. मनसुबी प्रिथिवीची सगळीं नीट संवसाराची. पोरसांची कोरशाक जोडटी,
परमेश्वर हो पळय येता. सोबाब, हो पळय तुमचो देव, बोळ दाखोवन तो येता. उद्गार. सर्वेस्पराक सोय सोय. सोम्याचो दीस लागीं पावला. पळय, आमची सोडवण करूंक तो येता. सर्वेस्पराक सोय. मातयो प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या सिसांक म्हणलें, तुमकां कितें दिसता? कोण एकल्या मनशा कडेन 100 शेळ्यो आसल्यो आनी तांतली एक सांडली जाल्यार नोन्यान न्हंय दोंगराचेर सांडून हिंडान पेल्यान सोरल्या तिका सोडूंक वचना? आनी हांव तुमकां खरेंच सांगतां, ती मेळ्ळी जाल्यार सांडूंक नासलोल्या नोन्यान न्हंय शेळ्यां परस हिचे विशीं तो अदीक खुशाल जाता. त्याच परी ह्या धाकटुल्या भितरले एकलोय इबाडलो स्वर्गार आसत्या तुमच्या बापाक नाका. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाकानी तुका क्रिस्ता. नियाळ मुखेल बोल. एकलोय इबाडलोलो स्वर्गार आसत्या तुमच्या बापाक नाका. नियाळ आकादार. आयज काल आमच्या जिवितांत इतली अनिश्चिताय म्हणजे अनसर्टनटी भितर सरल्या की फुडले घडयेक कसले वायट जायत म्हूण सांगून नजो. एके मारेकार पिडेक लागून जायत्यांची घरची वो शेजारी नाच जावन गेली. वावरां आनी धंद्या वाटेन जायत्यांक नुकसाण जालें. कांय जाणांची नोकरी लेगून सुटली आनी घरांत जेवणाक लागून पातीशीर जावंक लागली. हें सगलें आमच्या जिवितांत घडटा आसतना आमकां घडयेक दिसलें जायत देवान आमकां सांडून दिल्यांत. आमचो आनीक ताका हुस्को ना. ताचो क्रोध इतलो वाडला आतां घडयेक ताका आमचो आनीक मोग ना. पूण बारीकसाणेन पळयल्यार आमचो देव मोगाळ आनी हुस्केन भरलोलो. आमचो ताका इतलो मोग आयज मेरेन कसलेंच वायट वेगन आमचेर येवंक दिवंक ना. आयच्या शुभ वर्तमानांत एके वेपारींतल्यान आमकां कळून येता कोण परी एक सांडलोली शेळी परतून मेळ्ळ्या उपरांत राखणदार संतोसता तो. कोण परी हे शेळ्याचो इबाड जाल्लो ताका नाका. देखूनच न्हंय दोंगराचेर सोडून सांडलेल्याच्या सोदेक तो वेता. होच तो स्वभाव आमच्या देवाचो. कसलेच परिस्थितीन हांव आसूं, जेन्ना हांव आकांताक सांपडटां तेन्ना म्हजे सोडीक तो येता आनी म्हज्या जिविताक कितें बरें तेंच तो म्हाका निर्मिता. मागणें, आयच्या दिसाक म्हज्या जिवितान भितर सोरलेली अनिश्चिताय हांव देवाक वोंपतां आनी ताच्या दोयाळाचेर पातयेतां.